आज आमी आहा शेळडें पंचायत हेच्या भायर आहा आनी पळोवंक शकता तुमी आनीक एक प्रोटेस्ट स्टार्ट जालोलो आहा हांगासर आनी हो प्रोटेस्ट जाला म्हणटा ते सांगता ते बरे कितें तरी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन येता म्हणून तर आतां हें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन कितें येता पळय तें आमकां खबर ना सद्याक तरी हे एक आयडिया मेवलेली की हिंगा प्रोटेस्ट जावपाचो आहा म्हणून आनी आयज तेणी सुरवात केल्या तर आमी पयले हांगचो पंच आहा पळय तो ते कडेन विचारता तो तुमचें नांव सांग जिना कैतन कारवालो वॉर्ड नंबर 5 पण हेजो तूं पंच आहा तर हो आतां प्रोटेस्ट जाला तो कित्याक लागून हो प्रोटेस्ट लागला तो इतल्याच खातीर की आमच्या नवी मडी वाड्याक सर्वे नंबर 25/39 एक रेजिडेंस कम कमर्शियल एक प्रोजेक्ट येता आनी हो फाटली 2016 सान चालू आसा आनी 2016 सान हो प्रोजेक्टाचें लायसन दिल्लें तेन्ना लोकांक म्हजी नदरेक येयली तेन्ना म्हजी बायल तेन्ना पंच आहले एक्स पंच आमी हेजेर स्टडी केली आनी स्टडी केले उपरांत आमकां कळ्ळें की हे जे रस्ते आसात हे गांव वचपाक विलेजीस ऑफ नवी मडी ते प्रोजेक्टाचे भितर घालून तांणी प्लॅन पास केल्लो आसा आनी हे तरी प्रोजेक्ट येयलो आनी पास जालो आनी एकुणसी मेळ जाल्यार हे जे रस्ते आसात ते टोटली ब्लॉक जातात आनी ते लोकांक लँडलॉक जावपाची शक्यताय आसा आनी लँडलॉक जातले तर ही तुमची भिरांत आहा की ह्या फुडें समज तर तुमी वोगी रावले जाल्यार लँडलॉक जातले आनी तुमकां मागीर येवपाक वचपाक त्रास जातले पूण एक सांग म्हाका हे पळय आतां 25/13 म्हणटा पळय कोणाच्या नांवार आहा हो अबिलो डिसोजा म्हणल्यार एक ओनर आसा आनी तेजे आतां तो मेलो तेजे सक्सेसर आहा दोग जाण लाजरान म्हणलो एकटो आसा आनी एलिक फेरेरा आनी मारिया कासिल्डा म्हणले तुमची नांव आहा तुमी आतां 71 कोण आहा पळय ती तुमची नांव लागली 25/13 शिरोय विलेजीन हितून आदर रायटाक कमीच म्हळ्यार 55 नेम्स आहा नांव आहा आनी ह्या वाड्यार सेम सर्वे नंबराक 70 एंड ऑड घरां आसात एकूच सर्वे होल्डिंगाक आनी ह्या 70 घरांक हो इफेक्ट जातलो आनी हांकां टोटली लँडलॉक जातले तर आतां तुमची मागणी जी आहा कितें पळय ती मागणी पंचायतीची आमकां घाल्या तुमी पंच आहा म्हणून लोकांनी हेजेर जायत्यो आपली कंप्लेनी दिल्ल्यो आसात लोकांनी कंप्लेन दिली उपरांत हांवेंय त्यो बॉडी मिटिंगेक प्रेजेंट केल्यात ग्रामसभेकूय हो इश्यू रेज केल्लो आसा आनी ते मेरेन तो बंद आसलो आतां गेल्या त्या म्हयन्याच्या 12 तारखेर फेब्रुवारीच्या 12 टॅक्निकल क्लियरन्स दिल्ली आसा ह्या बेजीचेर मिटिंगेक प्रेजेंट केलें आनी मिटिंगेक हांवें आनी दिप्ती नायक एक सरपंच आमची खोर विरोध केल्लो आसा की हे टॅक्निकल क्लियरन्स हाडली ते बरें आसा पूण आमी ताका लायसन इश्यू करची न्हू म्हण कित्याक तितून जायती इलिगलिटी आसात त्यो पळोवन घेवच्यो आनी तेजी स्टडी करची आनी लोकांक रस्तो ना म्हणटा लोकांनी कागाळे आसा कंप्लेन आसात ते आमी व्हेरीफाय करून उपरांत तेजे निर्णय घेवचे म्हणून केल्ले पूण आतां सेक्रेटरी अशें डिसिजन घेतलां की विदीन 15 days सेक्रेटरी लायसन दी म्हणलां अशी ते म्हणटा ताका लागून ते म्हणटा लायसन आमी दिवपाक पडटा म्हणजे तांकां वयर सान येयला ऑर्डर येयल्या विदीन 15 days कांयच येवना ते पंचायत राज एक्टाचे 15 days पळय मुखार घालनाक म्हणून आसा पूण तितून मदें कंप्लेनी येयल्ली आसात आनी मिटिंगेक बॉडी मिटिंगेक आमी ओपोज केल्लो आसा म्हणटा तो कायदो ताका लागू जायना तर तुमी मागणी कित्याक करता म्हजी मागणी इतलें जेन्ना ह्या गांवच्यांनी रिटर्न कंप्लेन दिल्ल्यो आसात त्यो तपासून घेवच्यो तेंची मागणी कितें आसता त्यो व्हेरीफाय करच्यो आनी जरी तर आमकां टॅक्निकल मनीस पंचायती कडेन ना जाल्यार पासून आमी व्हिडिओ बरोवचे नाजाल्यार TCP आमी बरोवन तेजो आमी रिपोर्ट मागचो आनी त्या उपरांत डिसिजन घेवचें आनी हीच केस गांवच्याली हितून डायरेक्टर ऑफ पंचायतीकूय चलता तशीच डिस्ट्रिक्ट कोर्टाकूय चालू आसा सेम मॅटर सबज्युडायज आसा सबज्युडायज आसतना हे दिवपाक मेळना तेंय तेणी कन्सिडर करचें म्हणून मागता तो तुमकां जाय कितें तूं हें सगळें तुमचे कितें प्रश्न आहा पळय ते सुटावे जाल्ले खास करून म्हणटा तुमी रोडाचें रोड एक्सेस आहा पळय तो रोड एक्सेस दिवचो हय रोड एक्सेस आहा पळय तो प्रोजेक्टाच्या भितर आहा तो भायर हाडचो आनी पब्लीक रोड म्हूण आमकां डिमार्केशन करून दाखोवचो इतली तुमची मागणी आहा इतली मागणी आसा प्रथम तुमचें नांव सांग म्हजें नांव मानवेल फरिया तुमी पंच ऑफ शेळडें पंचायत तो तुमी हांगासर आतां प्रोटेस्टाक भोंवलेले आहा तुमकां हेजेर आतां कितें म्हणपाचें आहा सर आमी सांगपा म्हळ्यार 2016 टील टुडे पासून आमी 2-3 आंदोलन केलें आनी हें चवथी आमचें आनी अशें करून आंदोलन केल्ले फाटी आमकां सक्सेस मेळ्ळा मीन्स जे भाशेन आमी केलां न्हू ते भाशेन आमकां सक्सेस मेळ्ळा पूण आतां सद्या प्रेझंट
आमच्या पंचान सांगला ते भाशेन की 12 तारखेर तेमी आमकां रिवायज प्लॅन घालपाक म्हणून हें केलें न्हू, तेन्ना आमकां आमच्या पंचान सांगलें की अशें अशें आहा म्हणून. तर तें केलें जाल्यार आमकां परतून तेंचें रिन्यूवल केलें जाल्यार आमकां कांय हें ना म्हणून मीन्स म्हणजे मागीर तुमकां प्रॉब्लेम जाता. प्रॉब्लेम जातलो. म्हणटकीर तेका लागून आमी म्हळें पंचाक तूं मुखार वच, तुज्या फाटल्यान आमी आसात म्हणून. तर जे पर्यंत आमकां जे भाशेन आमच्या पंचान सांगलां ते भाशेन आमकां मेळना ते पर्यंत आमी हांगा असो आंदोलनान बसतली. तर आतां तुमी आंदोलन स्टार्ट केलें आयज कितल्यांक? आज आमी सकाळीं 11 सुमार स्टार्ट केलें. कितल्या पासून रावतले तुमी? जे पर्यंत आमचे मागणे पूर्ण जायना ते पर्यंत आमी रावतले. म्हणजे आख्खो रातभर पासून रावतले? होय होय रातभर होय म्हणजे होय रात सकाळी हांगासर रावतले? दिसांनी रात हांगासर रावतले? दिसांनी रात रावतले. तर हितून तुमचें कितें हंगर स्ट्रायक बा आसतलो? हंगर स्ट्रायक उपोशण ओ तुमी हें जेवण पण पूण हांगासर रावतले? जे पर्यंत आमकां मेळ्ळा ते पर्यंत आमी थिंगा अशेंच रावतले. हिंगाच रावतले? हय हिंगाच रावतले. आनी सगळे टोटल आतां तुमी म्हणलें पळय इतले जाण 70 कितें तरी घरां इफेक्ट आहा म्हणून, ह्या फुडें आनीक लोक तुमकां येवन हिंगासर सपोर्ट येतलो लोक येतलो. आतां तर तुमकां आतां हें जेन्ना तो हें जालो स्टार्ट जालें कोण मेळपाक बाय येयलेलें तुमकां? सद्या प्रेझेंट कोण मेळपाक येवंक ना. कोण मेळपाक येवंक ना. ओके बाब, आतां हो प्रोटेस्ट आतां सद्याक तरी चालू जालोलो आहा आनी आमी पळयता मिराबागूय प्रोटेस्ट चालू आहा. आनी तुमचो मातसो म्हाका दिसता प्रोटेस्ट डिफरंट. तुमी म्हणला कितें दीस रात आसतलें हांगासर? दीस रात आमी अजून फायनल कॉल घेल ना, कित्याक जायते कितें जाता सगळे कामां वचपाचे, भुरग्यांचे एग्जामी आहाय आनी बोर्ड एग्जाम चलता. सो एके पाटी आमी अजून डिस्कशन केलें ना. तो आमी चिंतलां जायत तो स्ट्रायक कोतले, पूण कितें जाता कंडिशन कित्याक बोर्ड एग्जामी लागूनच आनी लोक कामां आहा, सो तेका लागून. सो आमी चिंततले पूण आमी हिंगा बसतले. मे बी ड्युरींग ऑफीस आवर्स पंचायत आसपासून आमी बसतले. ओ मागीर कित्याक ही रांदताय भुरगीं, ती तांची भुरगीं कामां स्कुलासान येताय, तांकां रांदून जेवण घालपाचें. सो आनी बोर्ड एग्जामी लागून गोडे आमी अजून फायनल कॉल घेतला. फायनल कॉल घेवंक ना तुमी? आजून कित्याक आयज जाला अकस्मात एरफेर जाला न्हू, आतां जाला कित्याक आमकां अशें कळोन येयलें कितें ऑलरेडी ती पंचायतीन डिस्कशन स्टार्ट जालें, कितें ऑलरेडी दिवपाचें तांच्या फेवरा. कितें आमचो इश्यू तसो अनरिजॉल्व जायना आसतना दिवपा रेडी जाल म्हण आमी चिंतलें पंचांनी कॉल घेयलें आपूण बसता, कित्याक इतलीं वर्सां आपूण झगडटा. आनी तोय म्हणपा लागलो आपूण इतलो तुमकां तरी न्याय दिवपाक सोदना आनी ह्या वाड्यार तरी हे भाशेन इलिगल स्ट्रक्चर येता आनी आपूण कांय करूंक शकना. आपूण कोर्टा ब्रेक गेलो, जायते ट्राय केले तेणें कायतान कारवारून, पूण तरी जायना जाल्यार तो म्हणपाक आपुणूय बसता. आमी म्हळें तूं तरी बसता जाल्यार आमी तुवें सांगाता येताय. तर आमी दुसरे कडेन पळयलां कितें आसता, लोकल पंच आसता तो लोकांच्या सांगाता आसना. तुमच्या बरोबर एक तरी बरें आहा की तो तुमच्या बरोबर आहा म्हणून कितले पासून तुमकां बरें आहा? सारकें बरें. कित्याक आनी तूं इलिगल टर्म्स कितें जाता एके पाटी आमकां असले जायते कळना, कितें टॅक्निकल प्रॉब्लेम कितें आहा ती, कितें लिगॅलिटीज आहा ती. पूण जेन्ना आमी कितें व्हेरीफाय करपाक जायते इंजिनियरां बरें भोंवले, लिगल एडवायस गेलो, कोर्टां जायते एडवोकेटां बरें गेले आनी ते मेरेन ते पासून आमी सगलो कितें इश्यू आहा तो जाणून घेयलो आनी मागीर आमी मुखार हे पावल घायला. लोकां आमी मिटींग केली, अशे इश्यू आहा. सो सगलो लोक बारीक कोण शिकनासलो आनी शिकोन सगळे इश्यू खबर आसा आनी तेरे भायर आमच्या चर्चीन पॅरिशां सगळे खबर आहा. तो तुमी हे अवेरनस कितें आहा पळय हेच्या बाबतींत अवेरनस तुमचे ऑलरेडी जालेले आहा? ऑलरेडी 7 वर्सां आमी हो अवेरनस करीत आहाय. 3 वर्सां पयलीं आमी स्ट्रायक केल्लो, सगळे खबर आसलोले. आतां 3 वर्सान ताचें लायसन काबार जालां, आतां रिन्युवलाक घाता आनी स्ट्रायक केले 3 वर्सां पयलीं हेच भाशेन आनी तांकां पंचायती सगळें खबर आहा इश्यू कितें. पूण ते जाण आसतना हे मुखार व्हरोंक सोदता हे रिजन खबर ना. निलेश काब्राला MLA बरेन गेले कित्याक ही पंचायत सपोर्टेड बाय BJP. सो तेका लागून थिंगाय गेले, जायते तेका सांगलें. तेका आतां हे सोमना 3 पाटी 2 लेटर दिली आनी 3 पाटी आनी एक पाटी हांव मेळोंक वचोन येयलें तेका, कित्याक असेंब्ली चालू आसतना पूण आमी गेले तेका मेळपाक. तुवें सांगलेलें पळय, हांवें जेन्ना तुका उलयता पळय तेन्ना सांगलें कितें तूं त्या रस्त्याचो समज तर विशय सुटवावो जाता जाल्यार तुमकां प्रॉब्लेम ना म्हणून. तर हे बाबतींत तुमचें कितें भासाभास चालू आहा कोणा कडेन? आमी तेका इतलें सांगलें, सी इफ यू आर डुईंग कन्स्ट्रक्शन तरी कोता कोर, पूण रस्तो पब्लीक इतल्या लोकां वचपाक रस्तो सोड, प्रोजेक्टाच्या भायर धर, प्रोजेक्टाच्या भायर दवर आनी रस्तो सोड आनी तुगे कन्स्ट्रक्शन. हितून समज तर प्रोजेक्टाच्या भायर समज रस्तो धरलो तुमचें रिजॉल्व जाता? आमचे सगळे रिजॉल्व जाता. कित्याक आमी चोय आमी त्या बिल्डिंगां जायती इलिगॅलिटी आहा. हे फर्स्ट तेणें आनी निर्मल रेजिडेन्सी म्हण बिल्डींग काडलें, ताचो 3rd फ्लोर इलिगल आहा. पूण तेजे आमकां कंप्लेंट केलें ना, कित्याक वीच डजंट अफेक्ट अस.
दो आख्खे विलेजा अफेक्ट जाता पूण आमकां लिटरली एफेक्ट जायना पर्सनली एफेक्ट जायना पूण रोड ब्लॉक केले जाल्यार सारको अफेक्ट जाता आनी आमकां हे आमचे लोक सारको बेजारलो आसा कित्याक 7 वर्सां नियरली ते 10 वर्सां हांव म्हूण मागीर हे जालें पूण हे आतां पयलींच्या पंच पासून 9 वर्सां जालें आतां डिस्कस करता 9 वर्सां जालो हो इश्यू मांडटाय TCP वयताय पंचायती वयताय ग्रामसभा वयताय पूण हे आयकोन नाल्यार कोणा बरें वचपाचें आमदारा बरें वयताय आमदारान मिटींग गेली आनी जात तितले आमदार तरी सायलन्स रावता ही पंचायत हे भाशेन वता हे म्हाका दिसता आमदारान निलेश काब्रालान हेतून इंटरफियर जावचें पडटलें कित्याक ही पंचायत सपोर्टेड बाय BJP MLA सो हे तरी तो जालो जाल्यार हें सारकें जातलें ना तूं म्हणटा पळय निलेश काब्रालान हितून इंटरफियर जावचें पडटलें म्हाका दिसना हें ग्रास रूट डेमोक्रेसी ही ग्रास रूट डेमोक्रेसीन एक्चुअली MLA अलावड ना इंटरफियर जावपाक तुमी म्हणटा ते तुमी तेंकडेच हें करचें पडटलें पंचायती कडेन पंचायत ओके मे बी बिकॉज वाय हांव कित्याक निलेश काब्रालाचें नांव घेता कित्याक निलेश काब्राला वी वेंट विथ हिम विथ म्हणजे सगळी खबर आहा म्हणटा तुमी. सगळी खबर आहा ताका पूण तो सायलंट रावता आनी हुंचो इश्यू जाल्यार चोय आतां तो म्हणटा इवन आतां कोल इश्यू जालो थिंगा तो हें जालो पूण आमच्या इश्यूआचेर ना तो तो सेलेक्टिवली कोता तेश कोन जालें तो तें एजिटेशन आहा पळय तें आतां सद्याक तरी तुमी एजिटेशन स्टार्ट जालां म्हाका आमी दिसता कोता तुमकां मेळोंक निलेश येतलो. काब्राल सपोज आमी ताका कितलो सपोर्ट केलो निलेश काब्राल इतलो पॉलिटिकली आमी जायतो सपोर्ट केलो ताका पूण कितें जाता लास्टाक आमकां तरी सपोर्ट कोना जालें मी आतां आयकलें तेणी कितें सांगलां पळय तें तेंचो विशय आहा फकत रस्त्याक लागून ते म्हणटा प्रोजेक्टाच्या बाबतींत तांकां कांय प्रॉब्लेम ना प्रोजेक्ट फुडें गेल्यार चलता म्हणटा फकत तो रस्तो आहा पळय तो प्रोजेक्टाच्या भितरल्यान तांकां वचपाचो ना म्हणून तो प्रोजेक्टाच्या भितर समज वचत जाल्यार मागीर तांकां फुडें घरांनी तेंच्या वचपाक त्रास जातलो ती लँडलॉक जातली म्हणून तो एकूच विशय आहा कांय ना सोंपें आहा हांकां म्हाका दिसना रस्त्यार हे हाडपाक कितें तरी कारण आहा म्हणून व्हडलें कांय ना दिसता म्हाका पंचायत आहा ती पंचायत हांगी शेल्डे पंचायत आहा सारको सोल्युशन तेणीच दिलेलो आहा सोल्युशन रस्तो आहा पळय तो हेज्या प्रोजेक्टाच्या भायर करचो म्हणून इतलेंच आहा आनी तेणी आतां तशें जशें रॉनीन म्हणलां की हिंगचो जो आमदार आहा निलेश काब्राल ताका तेणी खूब सपोर्ट केलो म्हणून तर म्हाका दिसता निलेश काब्राल तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता तुजी ड्युटी जाता आयज आमी पळयताय पळय ही सगळीं जाणटी पासून हांगासर उबी रावलेली आहा हिंगा म्हाका दिसना हें तांकां फावो म्हणून जरी तर तुमकां तेणी इतलो हेल्प केलो जाल्यार मागीर तुवें हिंगासर येवन तांकां मेळचें आनी हो तेंचो विशय आहा तो सुटावो करचो कित्याक लागून व्हडलो विशय ना व्हडलें रॉकेट सायन्स म्हणटा पळय तें ना फकत ते रस्त्याच्या बाबतींत इतलेंच म्हणलां तेणी प्रोजेक्टाच्या बाबतींत ते तरी कांयच उलयना आनी सबज्युडायसूय मॅटर आहा म्हणटा तो तर हांव सदमतान ह्या माध्यमांतल्यान ही मॅसेज तुका पावतली म्हणून निलेश काब्राल तशेंच पंचायत जी ऑथॉरिटी आहा तांकांय ती मॅसेज पावतली म्हणून तेंचो विशय आहा तो तुमी सुटावे करपाक फुडें सरतले म्हणून आनी हांकां हे भाशेन मिराबाग आतां 36 दीस जाले तांकां 36 दीस थिंगा दवरले हांगासर हांकां दवरिनाका आनी एक दीस न्हू आयचो दीस पासून न्हू फुडलो दीस पासून तांकां दवरिनाका तर सदमतां हो विशय हे जे कोण राजकारणी आहा ते सुटावो करपाक फुडें सरतले आनी तांकां न्याय मेळटलो म्हणून इतलें सांगून माणकुलें गांवा खातीर मानेल वाज सायन ऑफ करता